कतलामळ हांगा जे सार्वजनीक स्मशानभुमीचे जे आमी फाटल्या दिसाक फावंडेशन स्टोन घाल्ले, जे माननीय आमदार आयिल्ले आनी ताचे हस्ते घाल्ले आनी काम आतां सुरू जाल्लें आसा. सो कामाचो नियाळ घेवपा खातीर आमी आयिल्लीं. हाजे पयलीं आमी एकदां हांगा येवन आमी लोकांक सांगिल्लें की हाजो आमी आढावो घेतली. सो आज आमी पयलें बरे तरेन काम चलिल्लें आसा. सीवी कन्स्ट्रक्शन हांचें काम खरेंच अत्यंत बरें आसा, दर्जेदार आसा. प्रत्येक गोश्टी तांणी सारक्यो बारीक बारीक हातून केल्ल्यो आसा. आनी मेन गोश्ट म्हणल्यार कितें की जो टायम तांकां स्टिप्युलेटेड टायम दिलो तांचे त्या टायम बाउंडा भितर तांगेलें कंप्लिशन जावपाक आसा. सो ऑलमोस्ट हें मोर दॅन 70% काम तांचें जावपाक आयलां आनी म्हाका दिसता एक म्हयन्याभरा भितर हें कंप्लीट जातलें. सो बरें दिसता की एक प्रोजेक्ट घेतलो आनी ज्या तरेन जें आमकां दिसतालें की ज्या तरेन जाची क्वॉलिटी ऑफ वर्क हें आसूं जाय, जें सीवी कन्स्ट्रक्शन तांणी आमच्या हातूंतल्यान हें धरून सारकें दर्जेदार काम केल्लें आसा. आनी लोकांच्या खातीर जे आमी टॅक्स पेयर्साचो पयसो जेन्ना असले पब्लीक हातूंत यूज करता, सो ताजो दर्जोय हो इम्पॉर्टंट आसता. सो तो दर्जो धरून तांचें काम आज चालू आसा आनी अत्यंत बरें काम आसा आनी आमी ताजो नियाळ घेतात. सो म्हाका दिसता ज्या टायमा भितर आमी जशें लोकांक उतर केल्लें की हें जातलें, कित्याक फाटल्या दिसा अफवाय केल्ल्यो की हो प्रोजेक्ट जशें की नेत्रावळी भितर आज पद्दत जाल्ली आसा, एक साद्याचें सादें काम जर इनॉग्रेट करतलो जाल्यार एक 4 ते 5 वर्सां ही मिनिमम लागतात. ताजे नंतर हें जायय बीन आनी हाजो प्रत्येक हालींच जें इनॉग्रेशन थोडें केलां ताजेरूय लोकांनी पळयल्लें आसा. सो त्याच्या हातूंतल्यान हेंय अशें वतलें, हेंय जातलें हाजेर लोक तर्क करताले. सो ह्या तर्क सगळ्याक बार दिवन आज सीवी कन्स्ट्रक्शनान आपले टायमा भितर केलां आनी टायमा भितर हें इनॉग्रेट जावन पब्लीक हाजे खातीर जे कितें लोकांची जेन्ना आमी म्हणनात की चडांत चड हें जावं, पूण जिवन मरण हें लोकांचे जिवनाचो प्रश्न. सो लोकांक एक आपली मनशाची जेन्ना अंतीम यात्रा करता बरे हातून बरे पद्दतीन करपाक मेळटली हें सादें समाधान. खुबशे आमी क्रेमोटोरियम पळयल्या की पयली फेज जाता, दुसरी फेज जाता. दुसरे फेजीचें काम खुबश्या जाणांनी म्हणलें की करपाक जाय आसतलें किंवा जाय. तुमी कितें म्हणटा, हें जाले नंतर दुसरी फेजी खातीर ट्राय जातली? सगळ्यात पयलीं म्हणटा ह्या क्रेमेटोरियम जावपाचें क्रेडीट हांव प्रोड्युसर फॅमिलीक दिता, कित्याक तांणी 1000 स्क्वेअर मिटर जागो जो आमकां ह्या रोड फेसिंग आनी मेन हातू भितर लोकॅलिटी भितर आमकां डोनेट केलो. सो तातूंतल्यान आमकां आज भितर इतलो स्पेस आसा. सो आज हे पयले फेजीचें काम आसा, ताजे नंतर आमचे खूब मनान हें आसा की आमी ताका दुसरे फेज हाडून ब्युटिफिकेशन किंवा दुसरे आमचे मनाक आसा की सांग्या भितर एक युनीक अशी हिंदू स्मशानभूमी हांगा जावची आधुनीक तरेन, की इवन कोण तरी जर लोक येता जाल्यार ताका हांगा एक वेगळेपण दिसचें. म्हणजे एक स्मशानभूमी म्हणटकीर आमी एक भयानक वातावरण हें करतात तशें नासतना एक हें नॉर्मल एक प्रोसेसाचें, म्हणजे एक सादारण लोकांक हांगा आयल्यार सुद्दां एक वेगळे अनुभव, की हांगच्यान लोक जे लोक वतले तांकां सुद्दां हांगा एक भिरांकूळ नासतना एक मुक्त वातावरण, थंडशें वातावरण जावचें, त्या पद्दतीन आमचें हांगा काम करपाचे विचार आसा. थोडी घराय बाजूनी जाल्ली आसा, ह्या खातीर जेन्ना लासताली लोकांक त्रास जातालो. पण बांदकाम ज्या तरेन कॉन्ट्रॅक्टरांनी म्हणलें की जी भिंत आसा तिका थोडी हायट दिवची, थोडे भितर एडजस्टमेंट करून ही हायट आनी वाडयल्ली आसा. ह्या भितर तुमी कितें म्हणटले? हय, हांगा लोकॅलिटी लोक आसा आनी हाजे पयलीं जेन्ना हांगा बेश्टे लोकांची अंतीम क्रिया जाताली तेन्ना लोकां भितर एक वता आसतना रातीन काळोख, हातून एक भिरांकूळ भंय सो दिसतालो लोकांक. पूण जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर इवन तांणी सगळें तें मॅनेज करून कितली हायट आसूंक जाय हें सगळें धरून आपल्या हातूंतल्यान एडजस्टमेंट करून आज केल्लें आसा. फक्त एक करपा जाय प्रोजेक्ट आसा म्हणून तांणी करुना. इवन ते प्रोजेक्टाच्या हाजेर मातशी भिंत कमी आसले तांणी आपले स्वताचे एफर्ट्स घालून हें केल्लें आसा. सो सीवी कन्स्ट्रक्शनाचे हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तांणी लोकां खातीर करपाक जाय म्हणून टॅक्निकल हातूंतल्यान न्ही तर एक बरें हें धरून मनांतल्यान बरें हातूंतल्यान केलें. खुबशीं कामां वॉर्ड नंबर 2 जावपाक लागले आनी जावपाची आसा. 2 गोष्टींचेर आमी उलयतले, एक प्रभुदेसाय फॅमिली, दुसरे माननीय आमदार आनी तिसरे पंचा कडल्यान ज्यो ग्रावंड रियलिटीचे ज्या जाग्यांनी कामां जावपाक जाय त्या खातीर फुडाकार घेवपाचे. ह्या भितर कितें म्हणटली, बाकीचीं कामां जातलीं बेगीन? हय, खुबशे प्रोजेक्ट आसा जाचे इवन NOC आतां घेवप चालू आसा आनी मे बी म्हाका दिसता आतां लोकसभा खातीर जो थोडो कोड लागतलो, सो थोड्या आमकां रिस्ट्रिक्शन येतली. सो जसो कोड लिफ्ट जातलो आमचे नवे प्रोजेक्टाचे टेंडरींग जातलें आनी नवे प्रोजेक्ट जे आमी फक्त चावडेवाड्यार न्ही, जे आमी जांबखडप हांगा घेतिल्ले आसा, जे थोडे आमी बांदवाडा हांगा घेतिल्ले आसा, हे सगळे प्रोजेक्ट करके हांगा घेतले, हे सगळे प्रोजेक्ट आमचे चालीक लागतले. सावरीक एक डिमांड आशिल्लो की माड आनी एक रस्त्याचे, त्या बाबतींत कितें उलयता? हय, ते तातूंतय इन्क्लूड आसा. आमी तांकां सांगिल्लें आसा
की जशें कितें आतां ह्या 1-2-4 म्हयन्या भितर कोड आयिल्ल्यान आमकां रिस्ट्रिक्शन येतली, तसो कोड लिफ्ट जातलो. तांचो तो जशें आमी तांकां उतर दिवन आयला तांचो तो मांड किंवा तांचे गणपती विसर्जना खातीर जी तांकां शेड आनी ते पायवाट करून दिवपाचें आसा तें आमी करून दितले. कसवाड्या वयलो पेंडींग रोड आणि बेताळा देवळा कडलो रोड तशेंच शाळेची बद्दल तुमी उलयल्ले, हे जातली कामां ही घेतलेली आसा? बालवाडीचें काम आतां थोडे दिसांनी सुरू जातलें, कितें कॉन्ट्रॅक्टराक थोडें काम आशिल्लें, कॉन्ट्रॅक्टर रेडी जाल्लो आसा आनी आतां स्कुलूय बंद आसतलें, सो ते भुरगे कॉन्ट्रॅक्टराक थंय काम करपाक सारकें फ्रिली मेळटलें. दुसरी गजाल मार्गवाड्या वयलो जो कसबवाड्या वयलो तो पयर हांवें सांगिल्लो आसा की जो पारंपारीक रोड जेन्ना आमी माननीय आमदारा भितर व्हरून दाखयलो तांणी रोखडीच दखल घेवन ते आतां जेन्ना नवें हॉट मिक्सिंग कार्पेट जातली त्या वेळारूच तांणी सांगला की तो करून दितलो. सो तोही आमचो प्रश्न सुट्टलो. तशेंच आमचो मेन आतां हें आसा तो बांदवाडा बेताळ देवळा कडेन आमी देवाचे भक्त, आमचे देवाचे निसीम भक्ती आसा आनी आमी जेन्ना म्हाका दिसता की बेताळ देव जी कितें तातूंत भितर रस्तो करपा भितर जी कितें विघ्नां आसा ती आमी मुखार सरल्या, आमची ती विघ्नाय तो हें करतलो आनी आमकां ते करपाक आनी आपली सेवा करून घेवपाक आमकां मदत करता. सो मुखाल्ली पावलो बेताळा देवळा कडलो रस्तो. हय, देवाचे सासायेन देवाची कृपा धरून जर देवाचे हातूंतल्यान आमी ते करून घेतली. सो थँक्यू.